भजी घालतो गिरी किरण बाय हेलो बाय बाय हेलो हे गार्ड को पकड़ो भाई ओ भाई भाई इनिशिएटिव्ह आज आयचोच न्ही हो लास्ट टायम पासून आमी एकदा घेतिल्लो आसा आनी वास्कोभर आमी पळयतात की स्क्रॅप गाडयो खूब कडेन आसा मॅकॅनिकाच्या दारान स्क्रॅप बाकीच्या कडेन स्क्रॅप बाजारान स्क्रॅप बऱ्यो बऱ्यो गाडयो म्हाका दिसता रस्त्यांचेर स्क्रॅप जाल्ल्यो आसा आनी कोण ताचे कांय चौकशी करना जे ओनर्स आसा तांणी ते रस्त्यार सोडून गेल्ले आसा ते गाडयांक झाडां आयल्या म्हणजे आमी कितले सांगून पसून पयले कोणूच आयकपाच्या मनस्थितीन नाशिल्लो सो लास्ट टायम आमी एक ड्रायव्ह घेतिल्ली जेन्ना लिओ चेअरपर्सन आशिल्लो तेन्ना एक ड्रायव्ह घेतिल्ली आनी तेन्ना अरावंड 70-80 आमी गाडयो ट्रक जे स्क्रॅप आसा ते आमी काडून घेतिल्ले स्कुटरी बिटरी तोच ड्रायव्ह आमी परतो घेता ह्या स्क्रॅप गाड्यांनी कितें जाता की ताजेर भितर एक तर दिसपाक बुरशे तर दिसतात पूण ताजे भितर स्क्रॅप जाल्ल्या कारणान ताजे चोरयेक वता ताजे पार्ट चोरयेक वता त्यो गाडयो चोरयेक यूज केल्यो वता म्हणजे एक खंय तरी चोरी करता नाजाल्यार कितेंय क्रायम करता आनी ती परत हाडून थंय दवरता अश्यो खुबश्यो गोश्टी जाता सो आमी लास्ट टायम एक ड्रायव्ह घेतिल्लो परत एकदा पयर PIक सांगून अल्बिटो आनी आमचो PI गुरुदास कदंबो DYSP तांकां सांगून तांकां स्ट्रिक्टली हाजेर एक्शन घेवपाक सांगली जे जे स्क्रॅप गाडयो हांगा आसा तांकां इमिडिएटली नोटिसीस काडप कित्याक जो प्रोसिजर आसता तो प्रोसिजर करून जाता तितले बेगीन ह्यो गाडयो स्क्रॅप गाडयो उबारपा लायल्यो आज तो ड्रायव्ह सुरवात जाल्या अरावंड 100 ते 150 गाडयो म्हाका दिसता पुराय वास्को भितर आसा जे एक तर पार्किंगूय खाता आनी दिसपाकूय सामक्यो घाण दिसता आनी ताका लावारीच कश्यो सगळ्यो उडयल्ल्यो आसा हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता जांच्यो गाडयो स्क्रॅप आसा मोटरसायकलूच न्ही गाडयो पसून तुमच्यो गाडयो टोव करून व्हरचे पयलीं तुमी कितें तरी ताची विल्हेवाट लावची एक तरी स्क्रॅपाक दिवची बरी जावंक शकता जाल्यार बरी करून घेवची पूण ती रस्त्या वयली स्क्रॅप गाडयो आसा त्यो सगळ्यो काडच्यो हो ड्रायव्ह कंटिन्युअस आसतलो मागीर तुमी येवन आमकां सांगचें न्ही की आपली गाडी सोड बीड म्हणून कित्याक आतां जेन्ना आमी उबारता तेन्ना इमिडिएटली ताचो खर्च ह्या हाजेर येता आनी जितले दीस दवरता तितलोय खर्च म्हाका दिसता मुन्सिपाल्टी हाजे कडल्यान घेतली हांव मुन्सिपाल्टी चेअरमॅनाकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा तांणी आज ट्रक आमकां दिलो आनी आज लिफ्टिंग चालू आसा हो ड्रायव्ह चालूच उरतलो सगळ्या लोकां कडेन परत एकदा आव्हान आमची सिटी निवळ दवरपाचें काम आमचें सगळ्यांचें आसा एकटीच ऑथॉरिटी नाल्यार आमदाराच्या ना सगळ्यांनी मेळून ती निवळ दवरपा जाय खंयच्यो गाडयो तुमी रस्त्यार अश्यो स्क्रॅप दवरिल्ल्यो आसा त्यो इमिडिएटली काडच्यो आनी वास्को नितळ करपाक आमची मदत करची ड्रायव्ह आमी जो सुरू केला ते स्क्रॅप गाडयो ज्यो स्क्रॅप गाडयो हांगा येवन जशें आमदारान सांगला खूब घाण करता हांगा वास्को सिटीनूच न्हू म्हटल्यार पूर्ण वाड्यार थोडे लोक कशे आपल्याची पार्किंग म्हणून एक नेवी दुसरी कार येवच्या पयलीं थंयच ती कार थंयच दवरता आनी थंय लोक बसून सोरो बिरो पिता पूण हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान आव्हान करता बाबा विथीन 2 म्हयन्या भितर खंय तुमी तुमच्यो गाडयो आसा तुमी विलावट लावा नाल्यार आमी जेन्ना उखलतले जेन्ना मागीर कोणूय कॉल करून आमकां कोणूय मिनिस्टर आसूं नाल्यार आमदार आसूं आमी तुमकां तुमची फायन भरून तुमकां परत तुमकां गाडी व्हरोंक पडटली पूण तुमकां वाटेर कोणाच्या थंय गाडी दवरूंक मेळची ना सगळ्यांक सांगता वास्को जितल्यो गाडयो आसा तांकां कित्याक आमकां त्रास पडटा आतां पळय आमी ट्रॅफिकाक वेहिकल दिले आमी लेबल लायले आमकांय खर्च जाता पूण खंय तरी आबा सिटी बरी दिसपाक जाय म्हण तुमी खंय तरी हातभार लावपाक जाय आनी हांव सगळ्यांक जे सोशल एक्टिविटीज आहा एक्टिविटी आहा मागीर आमचे कावन्सिलर आहा तेंच्यांनी आमकां खंय ना खंय मदत करपाक आपणाच्या वॉर्डान खंय तरी गाडी दवरलेली आसा उरल्या थंय पार्किंग जाता एम्बुलन्स येवपाक प्रॉब्लम जाता मागीर फायर ब्रिगेड येवपाक जाता खंय तरी उरल्या जाल्यार तेंच्यांनी नंबर दिवचे आमी ताबडतोब तांकां नोटीस धाडून 4 दिसाची नोटीस धाडून ती गाडी काडटले